सगळे मेडल्स हाडला ते फक्त आमचे दामोदर सर आणि आमचे MLA सर संकल्प आमोणकर सर. आम्ही फ्रॉम 4 to 5 years आम्ही नॅशनल्साक सिलेक्ट जाला, पूण आम्ही केन्नाच नॅशनल्साक वचूंक पावूना कित्याक की आमकां सपोर्ट ना, फायनान्शियल सपोर्ट ना, मोटिवेशन ना. पूण आमचे दामोदर सर तर फ्रॉम 10 years आमकां ट्रेन करता. पूण इतके आमी सगळे बरें ट्रेन केला पूण खंय वचपाक पावना. आमचे जेन्ना सर आमोणकर सर जेन्ना येयले तेंच्यांनी मोटिवेट केले, आमकां फायनान्शियली सगळे सपोर्ट दिले, म्हणून आमी आयज थंय केरला पावपाक म्हणजे पार्टिसिपेट करपाक आमी पावले. आनी तेंचे आशिर्वादान तेंचे मोटिवेशनान आमी आयज इतके मेडल्स जिखला. सो थँक्यू व्हेरी मच सर. गोवा योगा नॅशनल सिनियर प्लेयर आम्ही आता हाली केरला गेल्ले, तितून आमचे टोटल 14 मेडल्स काढला इन 6 इव्हेंट्स. आणि हांकां हे सगळे करपाक आमच्यांनी मेहनत केलात, पूण आमचे फाटी लागून आमच्या सरान खूब मेहनत केला. ही सगळी मेडल्स जितके हाडले आमी तितून मोस्ट सगळे क्रेडीट जाता ते आमच्या सराक, कित्याक इव्हेंट आमचो असलो आमी स्टेजीर चडून परफॉर्म करतले, पूण सकल रावन सर आमच्या परफॉर्मन्साच्या टायमार थरथरतालो. व्हिडिओ बीन काडपाच्या टायमार आमच्यांनी पयले सराचो हात हालतालो फूल, म्हणल्यार आमी परफॉर्म करतले पूण प्रेशर आसलो सराचेर. चिंतात ही सगळी मेडल्स हाडला, तितून सरान आपले खूब मेहनत घातला. आमची प्रॅक्टीस घेतली, आमकां व्हेले हांगासून. आमी एक टायम प्रॅक्टीस जावन आमी जेन्ना रुमान पावतली तेन्ना सुद्दां आमी फूल थकलेली आसतली, जाम आसतली. तितकेच सर सुद्दां आसतालो, पूण थंय सुद्दां सर आमकां पळयतालो. आमची बॉडी पेन बीन जाताली, नॉर्मली अशी कोचीस करना, पूण आमचो सर असो आसा की आमची जर फाट बीन दुखताली प्रॅक्टीस करून सो आमकां ऑयल मसाज बीन करतालो फाटीक. म्हणल्यार आतां बॉयजांचे आमचे जेन्ना चडपाचें आसता, ट्विस्टिंग आसता, बॅक बेंडिंग आसता. दिवीच आमचो प्लेयर आसा तेजी खूब एक्स्ट्रीम बॅक बेंडिंग आसली तितून, आनी सो ताका मातशें आनीक हे आसतालें, पेन बीन जाताली. सो सर स्पेशली सगळ्या भुरग्यांक पळयतालो. आनी नेक्स्ट डे उठोवपाचे भुरग्यांक आमी लेट प्रॅक्टीस करताली. मागीर जर न्हिदपाक गेले सर आमचो पयलीं उठतालो, सगळें हें करतालो, सांबाळलें. जितके श्रेय आमचे मेहनत बीन लागला तितून सराचो खूब हे आसा. आनी आमचो आमोणकर सर तेचे सराक मोटिवेशन दिता, सर आमकां मोटिवेशन दिता. तशेंच आमी खूब खूश आसा, आमकां मेडल्स मेळ्ळा. आमी नेक्स्ट टायम आनीक ट्राय करतले अँड वील ट्राय टू गेट गोल्ड. आमी हे आतां 2 वर्सां जाले आमी नॅशनल्स वचोंक पावलात, कारण आमचे लाडके आमचे आमदार हेंचेर आमकां खूब सपोर्ट केल्लो आसा. आनी जेंका लागून हेंचे मोटिवेशन हेंचे सपोर्टाचेर आमी फुडें सरतात. नाजाल्यार आमी इतले फुडें सरप पावनासले. पयलीं इतले जाताले आमकां केन्ना सपोर्ट मेळटालो. सो आतां मातसो आदार मेळटा हांचो, आनी कितेंय गरज आसल्यार कितें मागल्यार केन्ना ना म्हणलें तांच्यांनी. सो सगळ्यांत व्हडलो आमचो आभार आमचा लाडक्या MLAचो. सो आमकां म्हाजो व्हडलो भाव आशिल्लो तो आमकां एवरी टायम हेल्प करता. आनी भुरग्यांक सुद्दां केन्नाच तें हें करूंक ना. प्रत्येक कितेंय केन्नाय फोन खंयच्या टायमार फोन केला, फोन घेतलेलो आसा, केन्नाय कसलोय हेल्प तेणें आमकां ना म्हटलें ना. सो मेन आमचो उपकार आसा आमचो आमदार आसा. ह्या टुर्नामेंटाक कितके मेडल्स मेळ्ळे आनी खंय येयल्ले तुमी? हे टुर्नामेंट आमचो जाल्लो केरला जाल्लो तिरप्पनकोडा. तेजो 49th नॅशनल सिनियर नॅशनल्स तो. सो हेजे पयलीं खुबशे जाल्ले आसा. आमी लास्ट टायम्स गेल्ले आसा मेडल्स, 1-2 मेडल्स घेवन येयले, चड घेवन ना. हे फावटी आमी 6 मेडल्स हाडलेले आसा. ते डबल्सान आर्टिस्टीक सोल डबल्स गोल्ड, रिदमीक डबल्स गोल्ड, आर्टिस्टीक पेर सिंगल सोलो सिल्वर, आनी ग्रुप इव्हेंट आमचो सिल्वर, आनी प्लस बॉयसांचे आर्टिस्टीक आनी रिदमीक पेरान ब्रॉन्झ हाडलेले आसा. प्लस आमी प्लेसीस हाडलेले आसा. ते प्लेसीस आमचे टॉप 6 प्लेसीस आसा आमचे प्लसीचे भायर. सरकार योगा डे सेलिब्रेट करता. हाव इम्पॉर्टंट द योगा इज फॉर पर्सन? सगळ्यांत इम्पॉर्टंट आमी आतां सद्या करतात ते हेचे फ्लेक्सिबिलिटी बेस. मात्र हे आमी सारकी प्रॉपर करीत जाल्यार आमकां कसलोय रोग कितेंच जावचो ना आमकां. प्लस भुरगे भरकटतात पळय ते भुरगे जाग्यार येवपाक बेस्ट ऑप्शन आसा योगा. कसलोय फिजिकल एक्टिविटीज करता भुरगो, कितें स्पोर्ट्सान वयता तो भुरगो भरकटना. तो भुरगो बरे दिन रावता आनी बरे डिसिप्लिनान रावता. आयज जे आमचे सगळे भुरगे आसा जे गॉन टू केरला टू पार्टिसिपेट इन 49th सिनियर नॅशनल योगा चॅम्पियनशीप ऑर्गनायज्ड बाय एसोसिएशन ऑफ केरला, योगा एसोसिएशन ऑफ केरला. आनी हे जे सगळे भुरगे आसात ते सगळे जाण आमचे मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सी सगळ्या वयले. आनी तांकां लीड करपी आनी सदांच तांकां सगळ्यांक वांगडा घेवन तेंची डेली प्रॅक्टीस तेंचो कोच म्हाजो मित्र दामोदर
गोवेकर जो आमच्या बरोबर हांगा उपस्थित आसा तेच प्रमाणे हे सगळे आमचे स्टुडंट्स जेंच्यांनी हे योगा भितर पार्टिसिपेट केलेले हे फर्स्ट टायम न्हू कितलींशीं वर्सां जाले ते मेहनत करीत आसा आनी आयज खंय तरी आमकां आख्ख्या मोरमुगांवच्या लोकांक तशें आख्ख्या गोंयच्या लोकांक खंय तरी अभिमान आसा वी आर प्राऊड ऑफ देम कित्याक तेंच्यांनी आयज केरला नॅशनल योगा चॅम्पियनशिपाच्या अंडर 6 मेडलां जिखलेले आसा ह्या भुरग्यांनी सो तेजे भितर तेंच्यांनी गोल्ड जिखलेले आसा सिल्वर जिखलेले आसा ब्रॉन्झ मेडल जिखलेले आसा सो इट इज अ बीग मुवमेंट फॉर द पीपल ऑफ मोरमुगांव हांव तांकां सगळ्यांक कॉंग्रेच्युलेट करता कित्याक तेंच्यांनी जी मेहनत घातलेली आसा कित्याक हांव तांकां पळयता रात दीस ते बावडे डेली प्रॅक्टीस करीत आसता आनी खरें श्रेय म्हणटा ते क्रेडीट तेंच्या सर कोचाकूय वयता कित्याक तो तांकां सगळ्यांक वांगडा घेवन तूं पळयता आसतलो हांवें तरी आसून म्हाका दिसता आयज आमची बाकीची धाकटी भुरगीं ना तांकां तुमी मुद्दाम पळोवंक जाय कित्याक हांव हॅव सीन देयर परफॉर्मन्स इतले ते परफॉर्म करता इतले ब्युटिफूल करता तांचो व्हडलो ग्रूप आसा इट इज मोर दॅन अरावंड 20-25 भुरग्यांचो ग्रूप आसा जे डेली हे प्रॅक्टीस करता आनी म्हाका दिसता त्या भुरग्यांचो धाकट्या भुरग्यांचो जो फ्युचर आसा तो ब्रायट फ्युचर आसा म्हाका दिसता हेजे भितर तांकां सगळ्यांक इंट्रस्ट हाडपाक आनी तांकां हे डेली सगळ्यांक वांगडा घेवन वयपाक जाल्यार फाटल्यान जर कोण मनीस आसा जाल्यार तो दामोदर बाब आसा कित्याक तेणें तांकां सगळ्यांक एकठांय दवरलेले आसा आनी वांगडा घेवन वयतले हेज्या पयलींय तेंच्यांनी लास्ट टायम ते गेलेले ते आमचे हांगा गेलेले हिमाचल थंयसरूय तेंच्यांनी मेडल्स घेतलेले आसा म्हणजे खंयसर योगा नॅशनल चॅम्पियनशीप जाता पळय थंयसर ते एवरी टायम वयता आनी व्हडलें म्हणटा ते कितें तांकां व्हडलो सपोर्ट मेळना ते स्वताच्या सपोर्टाचेर स्वताच्या फायनान्साचेर ते वयपाक लागलेले आसा आनी तांकां थोडोसो सपोर्ट आमचे गोवा योगा एसोसिएशनचे हेंचे तर्फे मेळटा बट बाकीचे ते आपले इंडिविज्युअल पर्सनल हेजेर वयता कित्याक हांवें तांकां पळयलां तेंची मेहनत जी आसा पळय आनी आयज खरेंच असल्या भुरग्यांक म्हाका दिसता गोवोरमेंटान आमच्या खंय तरी एक्स्ट्रा सपोर्ट करपाची गरज आसा आनी हांव डिमांडूय घालतलो आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन की ह्या भुरग्यांक लागून स्पेशल कितें तरी हेल्प करचो म्हणून कित्याक इन फ्युचर कित्याक हें म्हाका दिसता कितें हे जेन्ना नॅशनल लेवलाचेर इतले मेडल्स घेतला आतां कंटिन्युअसली जाल्यार म्हाका दिसता फुडें इंटरनॅशनल लेवलाचेर सुद्दां तेंच्यांनी आपली तयारी दवरलेली आसा वयपाची आनी म्हाका दिसता कित्याक तेजे भितर सुद्दां तांकां सक्सेसफूल मेळटलो सो आय एम रियली प्राऊड ऑफ ऑल ऑफ यू हू हॅव इतले आमकां मेडल्स हाडून दिल्लेले आसा म्हणून